चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वर चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे आमचो देव आमची फागयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाची भोंवती जमयता परसोळान स्वासोरीचो आमचो देव आमची फागयता सोमेस्तांक लागीं आपयता आपणाची भोंवती जमयता परमेश्वर चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वर चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज सेवा धर्मीक वर्साच्या निमाण्या आयताराक पवित्र सोबा सोमी जेजू क्रिस्त सोगटा सोर्वांचो राजा ही दोबाची परब समरमता. तशेंच आयज तावन आमी बागेवन फ्रांसीस शावेराचे परबेक नोवेनां सुरू करता. पयल्या नोवेनाक विशय असो घेतला, पवित्र स्नानाच्या दिसा तावन शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या आपोस्तोली शिटकावणेंत इव्हेंजिली गावदियो पवित्र स्नान घेतलोल्या दर एका वांगड्या शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावंक जबाबदारी आसा म्हूण उगडास करता. पाप साहेब अशें म्हणटा, पवित्र स्नान घेतलोली पवित्र सोबेन खंयच्याय पावंड्यार आसो वो भावार्थाचे नदरेन सोडोनी आसो सगलीं शुभ वर्तमानाची परगटणारां. बागेवन फ्रांसीस शावेर त्या काळा वेलो एक हुर्बेवन शुभ वर्तमानाचो परगटणार. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या प्रेरणान आमी आमच्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं शुभ वर्तमानाचे उर्बेवन परगटणार जावं ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आमकां मागुया. आनी आमची चिंतना आमची करून हे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकाचो उगडास करून दूख धरुया. सगलीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोद पुतेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sumya देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पुदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमचें एक एकल्याचें मागणें ह्या बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सोकटां सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगली रचना सुपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगली रचना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगल्या पोरजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासाचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसणटन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावन जातलो. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पूर राजवट चलयता. पदवेची आंगवस्त्रां सर्वेस्पूर नेसला. आपल्या पेंकटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पूर राजवट चलयता. सगळो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. ओरोंबाक तावन तुजें शिवासण गोठ उबें आसा. सासनाक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पूर राजवट चलयता. तुजें उतर कदीच हालोना बदलना. संवसार सरोसर सर्वेस्परा तुज्या घरांत फांगतली पवित्रताय. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पूर राजवट चलयता. प्रकाशनाच्या पुस्तका वेले वाचप. जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मल्लो संवसाराच्या पातक्यांचो पातशा त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान तांणी आमकां आमच्या पातक्यांतलीं धुवन काडल्यात आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकूळ आमकां केल्यात. ताका मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदा. आमेन. हो पळयात कुपा बराबर येता, सोगलीं ताका तोपला ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगल्यो परजां ताचें दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सर्वेस्पर देव म्हणटा. हांव ओरोंब आनी शेवट. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सोरेस्पराच्या नांवान येता तो सोदोय. आमच्या बापा दाविदाचे राज येता तो सोदोय. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. पिलातान जेजूक म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून पोर्तिपाळ केलो, हें तूं तुजेच ओस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हणलें, हांव जुद्यो तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून पोर्तिपाळ केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले, पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गवाय दिवंक. जीं कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळटा. आमी पवित्र स्नान घेतलेल्या दिसा थावन शुभ वर्तमानाचें परगटणार. आयज पवित्र सभा जेजू सोकटा सर्वांचो राजा दोबाचीक परब समोरमता. ही परब पापसाहेब पायस दी 11th आनी परगट केली. क्वास प्रिमास ही चीट बरोवन. आनी कित्याक लागून केली ताणें? 4 कारणां दिता तो. पयले स्वातेर पयलें झूज सोंपलेलें आनी झुजाचीं कुपां ह्या संवसारार आजुनूय आसलीं. म्हणटोच दाखयता जेजू राजा शांतीचो, सवस्कायेचो. ही झुजां कबार करुया, नाका बंद करुया. एरोपाच्या गांवांनी तांची हुकुमशाय जबरदस्ती आनी तांकां चेपताले, फ्रिडम नासलें. आनी हें तो सांगता जेजू आमकां मेकळेपण दिता, जेजू आमकां फ्रिडम दिता. हें नाका, हें बंद करुया, बरें न्हय. तिसरे स्वातेर जेन्ना सगले आमी पळयता मनशां ह्या संवसाराक लोबदलेलीं, ताचे मौजेन ताचे कुशेन संवसारा वाटेन गेल्लीं तेन्ना, त्याच बरोबर चवथे स्वातेर जेन्ना पवित्र सभा सोडून आनी जेजूक सोडून सगलीं वेतालीं, पयस गेल्लीं, तेन्ना तो सांगता जेजू राय आनी जेजू नीत करूंक येतलो, निम्माणी आमकां जोडटी कोत्तलो आनी आमकां हे भाशेन ताच्या राजान घेतलो. म्हणटकच चतूर रावत, सगल्यो मौज मारप आनी हे भाशेन संवसाराकूच सगळ्यान जिवीत दिवप सारकें न्हय. जेजूक आनी जी पवित्र सभेची शिकवण दिता आनी आमकां मेळटा तें तुमी नियाळूंक गरज, तातूंत तुमी वाडूंक गरज. आनी हें बरयतना तो दोन वस्तू सांगता. एक तो म्हणटा कितें गरजेचें म्हणटा पळय तें जेजूची शिकवण आनी जेजूक आमच्या जिवितान राय म्हूण आमी मानून घेवंक. आनी जेन्ना आमी जेजूक राय म्हणून आमच्या जिवितान मानून घेता, ताची शिकवण आमच्या जिवितान पाळटा, तेन्नाच आमच्या जिवितान शांती वसतली, नाजाल्यार झगडीं झुजां. आनी दुसरें तो बरयता आनी म्हणटा जे फुडारी आसात, जे हे फुडाकार घेतात, तांच्याय जिवितान ताणें जेजूक राय म्हणून आनी जेजूची शिकवण म्हणून जेन्ना ते हातूंतल्यान ह्या मनान काळजान वावुरतले तेन्नाय सगल्या मदें ही शांती वसून येतली. दानियल ह्या जुदेवांक इस्रायल पोरजेक हो बोरवांसो दिता. तो पळयता ह्या सिंवासनार बसला आनी कुपांतल्यान थावन मनशाचो पूत कसो देंवून येता. ए इस्रायल पोरजेक जुदेवांक तांकां सुसेग नासलो. एक रास दुसरें रास तांचेर आक्रमण करतालीं आनी ताचेर आक्रमण करून तांकां एके भाशेन वनवास फावो जातालो आनी हे भाशेन तांचें जिवीत, तांचीं देव तेंपलां मोडून उडयताले आनी तेच बरोबर तांकां कुड्या देवांक हाडटाले आनी तांची कितें शिस्त आसली, तांची देवाची शिकवण आसली ती कबार करताले. एके वाटेन तांची ती अस्मिताय आसली तीच कबार करताले. आनी नाटक ह्या वातावरणांत दानियल हें दर्शन पळयता आनी हे इस्रायल पोरजेक ह्या जुदेवांक बोरवासो दिता आनी म्हणटा की देव येतलो आनी तुमकां सगल्यांक बराबर हाडटलो आनी देव तुजे तांय आपलें राज टापतलो आनी हें ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना आनी हें ताचें राज जातलें नितीचें आनी ह्या ताच्या राजाचेर कोणाच्यानूच एके भाशेन आड वचूंक जावचें ना. No one will be able to overpower it. म्हणटच हो बोरवांसो ही गोठाय ही ह्या जुदेवांक इस्रायल पोरजेक दानियल बसायता. ह्या प्रकाशनेच्या पुस्तकान बागेवन जुवांव जे पयले क्रिस्तांव आसले, पयली पवित्र सभा आसली आनी ती कोस सोंसताले, दुमाळो सोंसताले, तांकां त्रास पडटाले, तांचो भावार्थ जियोंक ते वेळार बागेवन जुवांव तिका बोरवांसो दिता आनी तिका सांगता जेजूचें जिवीत सगळेंच आमकां, पूण म्हज्या जिवितान हांव जेजूक राय कसो करून घेता, ताणें आपल्या रोगतान आमकां धुवन काडल्यान, म्हणटोच तो जावन आसा कुरपेची जोर आमच्या जिवितान आनी तो जावन आसा देवाची शांती आमच्या जिवितान. म्हणटोच ताणें आपल्या रोगतान आमकां धुवन काडल्यान आनी तो राय, तो राय कसलो ह्या संवसारी राजमासून न्हय, जांचो थोड्याच वेळाचे मनीस ते आनी तेच बरोबर मरून वेतले, पूण जेजू राय सासणाचो, जेजू राय सोर पोदवेदार, जेजू राय देव, तो डिवायन पवित्र तो आनी सदांकाल तोखतलो हो जेजू आमचो राय. आनी ह्या ताच्या रायपणान तो येतलो तेन्ना आनी तो आसा जाल्यार ह्या रायपणान जाल्यार ताची मोहिमा ताणें आमकां दिल्या आनी ताची पदवी आमचेर रास चलयता. ताची मोहिमा आमकां दिल्या कित्याक तो आमचे सोवे, आमचे भितर, आमचे मोदें जियेता. कित्याक संवसार सोरोपुर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हूण ताणें आमकां बासावणी दिली. आनी ताचें रायपण पदवेचें, कसली पदवी? दादागिरी करपाक, जुलूमशाय चलयपाक ना, पूण वचून मेळपाक, भेटपाक आनी हे भाशेन सगल्यांक लागीं हाडपाक, असली ताची पदवी सोदून काडपाक, आपणाशीन हाडपाक. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता पिलात आनी जेजू तांचे मदेकात ती भासाभास जाता, कोण राय? आनी जेजू ताका म्हणटा पिलाताक, म्हज्या संवसारांतलें रायपण जालें ना जाल्यार म्हजे शिपाय जुसतले आसलेत म्हजे पासत, म्हजें संवसारांतलें रायपण न्हय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हातूंतल्यान आमकां उगडास कोत्ता की आमी ह्या संवसारान आसा हांव पळय ती बावाळताची यात्रा कोत्ता हांव जाल्यार पासून ती बावाळताची जाल्यार थोड्याच दिसांची बोरी जाली जाल्यार आमकां ह्या स्वर्गाच्या राजान आमकां जेजू बरोबर हें सूख. म्हणटच आमकां उगडास कोत्ता ह्या संवसाराच्या कोसपायांक, ह्या संवसाराच्या आशेंक, ह्या संवसाराच्या बुलोवण्यांक आमी घास मारून रावन आसा. आनी दुसरें जेजू ताका म्हणटा, तूं राजा म्हूण तुवें, हांव राजा म्हूण तुवेंनूच सांगलें, ह्याच पासत हांव जल्मला, ह्याच पासत हांव आयला आनी ह्याच पासत हांव आसा. कोण म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हाका राय म्हणून मानून घेतात तीं जाणां ती वाट चलतली. आनी खरेंच आमच्या जिवितान आमच्या जेजूक आमी राय करूंक गरज. जेन्ना जेजू म्हज्या जिविताचो राय तेन्ना हांव जाता सेवक, चाकोर, गुलाम, ताचो ताचो वावर करूंक, ताची सेवा करूंक. जेजू तर म्हज्या जिविताचो राय जाल्यार हांव जाता मोगाचो, हांव जाता बोगसण्यांचो. आनी हें जिवीत आमकां जाय. जेजून जालें तसलें जिवीत जेजूचें, हें ताचें रायपण ताका मेळ्ळें जाल्यार ताचें जिवीत जालें मोगाचें, बोगसण्यांचें. आनी जेजू म्हज्या जिविताचो राय जाल्यार हांव वेतलो सोदूंक, सोदूंक कोण समाजाचे देगेर आसा जाल्यार आनी कोण जिवितान सांडला जाल्यार ताका सोदूंक आनी ताचे खातीर वावरूंक. न्हूच फकत सोदूंक गेलो, सोदून काडलो आनी ताचे खातीर हांव वावरिना जाल्यार हें म्हजें रायपण कित्याक उपकारना. कित्याक जेजू गेलो आमकां आयलो सोदूंक आनी सोदून आमच्या जिवितान ताणें पेकोवणी हाडली, बरेपण केलें, आमचें जिवीत वयर उबारलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी नियाळ्ळां, घेतलां. ह्या जेजूक आमी घेतले हांव आल्तरार, ताका आमी शेवतले हांव, तो आमचो आदार, तो आमची गोठाय, तो आमचें बळ. जाल्यार हे पवित्र स्नाना दिसा आमी घेतलेलें ही जबाबदारी शुभ वर्तमानाचे पोरगोटणार आमी जावंक जाल्यार पयले सुवातेर ह्या जेजूक घेवन हांव जातलो पोरगोटणार. जेन्ना पळयता हांव ह्या संवसारान अनीत आसा, शांती ना, झगडीं आसात. आनी जेन्ना पळयता ह्या संवसारान सगळे scam, job scam, land scam, liquor scam, सगळे स्कॅम. आनी तेन्ना हांव खरेंच नितितो जाल्यार हांव स्वताक उबो रावता. कोण स्वता खातीर वावुरतात तांकां म्हजो पाटिंबो दिता, तांचे बरोबर आसा जाल्यार हांव ह्या वातावरणान हांव पोरगोटणार जाता. आनी असो हांव करिना जाल्यार जाल्यार हांवूय ह्या स्कॅमांनी थिंगा भितर आसा. दुसरे सुवातेर हांव जेजूचो पोरगोटणार. आमी सगलीं केन्ना आमी केन्ना आमी पळयता हांव ही बावाळताची वाट चलतना पवित्र सोबेक जाय तें सोंसूंक पडलें जाल्यार आमच्याय जिवितान आमकां जाय तें सोंसूंक पडटलें. आमचें बावाळताचें जिवीत सोंपें न्हय. आयज आमी पळयता आमच्या मणिपुरान, तेच बरोबर आमच्या लेबनन, मागीर युक्रेन आनी पालेस्तिनाक जायतीं जाणां सोंसतात, कश्ट करतात, तीं पयस आसात. पूण म्हजे बरोबर की कोण लागीं आसात, दिसा दिसपटी ही बावाळताची वाट चलतात, तांकां ह्या तांच्या कश्टांनी आदार आनी हांव तांचो पाटिंबो जाता, सहकार दिता जाल्यार तांचे बरोबर आसा जाल्यार हांव जाता पोरगोटणार. आनी तिसरे सुवातेर पळयता हांव जेजू तर खरेंच म्हज्या जिविताचो राय जाल्यार हांव जेजूक घेवन हांव जाता मोगाचो, बोगसण्याचो, हांव जाता सेवेचो. आनी हांव वेता सोदूंक जी कोण आसा देगेर आनी जी कोण जिवितान सांडल्यान आनी तांकां सोदून हांव तांच्या जिवितान हाडटा पेकोवणी. तांचे खातीर हांव वावुरता, तांचे खातीर हांव कितें तरी बरेपण जेजूचें दिता, तेन्ना हांव जाता पोरगोटणार. होच जेजू म्हाका आपलो आदार दिवंक, आपले पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरूंक आनी आपली गोठाय हांव ताचो पोरगोटणार जावंक फावो करूं. उबी रावया, आमी सगळीं हात जोडुया. देवाचें उतर आमी नियाळ्ळां, आमच्या काळजान मनान तें घेवन आमचो जबाब दिवन म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापा, स्वर्गारांनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारेथायन जल्मलो, पोंच प्लदा खाल ताणें कोस सोंसलेत, ताका कुसाल जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनांचें जिवीत. आमेन. आनी आमी सगळीं काळजीदार पोरगोटणार जावंक शुभवर्तमानाची आमचें मागणें ह्या वेळार आमी बापाक करुया. आमच्या बाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, याज्ञिकांनी आनी म्हत्वाशांनी दिल्ल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावूंक पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजू क्रिस्त सगाटा सर्वांचो राजाक आनी ताची तत्वां उर्बेन परगटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी, अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी, समाजांत स्वता निती आनी शांती खातीर वावरूंक दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक बरे नमुने ते जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. पवित्र स्नान घेतलोले दर एकल्या वांगड्यांक आपली जबाबदारी वळखून आनी उतरां आनी करण्या वरवीं शुभवर्तमानाचे उर्बेवंत परगटणार जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. सगळ्या लोकांनी सोमी जेजूक आपल्या जिविताचो दोनी आनी राजा करूंक आनी ताच्या राजाची तत्वां परमणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. सोंपून गेल्ली आमची भावा भयणी ह्या वर्साक भाग्योन फ्रांसीक शावेराच्या रेलिकेची दबाजीक दाखोवणेक आमचे मदें नात. तांकां सासणाचो विसो क्रिस्त रायाचे सुर्गीच्या राज्यांत फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. बाबा, आमचें मागणें आमी तुका केलां, तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर आनी शुभवर्तमानाचें पोरगोटणार उर्बेवंत गोवाय आमी जावंक वच तुजो आत्मो आपले कृपेन आमकां बरूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. संवसार तुजो सायबा आमची काळजां तुका जाय कुशीन ओंपून दिता तुका आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडटा. म्हज्या भावां भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें आमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, पातकांचें बोगसणें जोडून सगल्या मनशांक तुजे वेंगेन हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारान आमची बोली जावंक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत सोमेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सोरकळे आनी सोर्वथाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासणाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सोर रोचणेचो शांतीची तो निर्मोळ बोली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशाकुळाची सोरवण संपाडली. सगले रोचणेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासणीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें वोंपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राज नितीचें, मोगाचें आनी सवसकायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगल्यान तुज्या दोलबारां सांगाती आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbaranzo sorvesportu, Sordali sosan mola tuja vojmova, Unsurgi tuka zoj. Sorvesporanci nami, njeta kakazoj, Unsurgi tuka zoj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशीन कोस मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळूंक तुमचे खातीर आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आत्म्याचो गूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिविताचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बारबो तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धरोम दुता आनी चोर कालें तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बापा कुलो करून सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. बाबा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान तुजी शांती दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकादांतली आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आमी सगळीं एकामेकाक सोम्याची शांती वांटुया. Agnus Dei, qui donis देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगाळ बाबा भयणानो, काथोलीक धर्मान जांणी बाप्तिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आएं. Rostia voile, राजाच्या जेवणाक सगळीं पोसुया धादोसपणी आंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं पोसुया धादोसपणी. सगळ्यांक धाडल्या म्हणून कुस्तीच करूंक ना दूर हाडूंक नाका निभार नाका निभार आंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं पोसुया धादोसपणी आंगवस्त्रां घालून नवीं राजाच्या जेवणाक सगळीं पोसुया धादोसपणी. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे आमी दापुया आनी ओगेपणांतल्यान जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. बापा स्वामी जेजू क्रिस्त सोगटां सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाजीक परबे दिसा ओमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सोर्गीन ताच्या राजान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री मारियानो त्रावसो ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लेजीन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडोल घातलेलें आसा, थंय वचून तुमी तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. आज खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातलीं ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मलयाळम भाशेन दनपारां 12:15 आनी हिंदी भाशेन आमच्या मायग्रंट्स बाबा भयणांक 2 वाजता. तशेंच आयच्या दिसाक CCBI pastoral plan 2024 to 2033 along with DCBA हाची उक्तावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतले. सगळ्यांक आमंत्रण आसा. आज 5 वरांचें मीस भेटयतात सोसायटी ऑफ पिलार तांचे वर्सावडीचें रोमारीचें मीस. फाल्यां अलेक्झांद्रियाची बागेवन कातारिनाची परब. आमचें से कॅथेड्राल तिका भेटयलां. परबेचें मीस 9:45 वरांचेर हांगासर जातलें. तशेंच चोत्राय दवरची फाल्यां सकाळीं 11 वरांचें मीस आसचें ना. नोव्हेंबराचे 26 वेर फ्रेंच भाशेन मीस आसतलें सांजे 2 वरांचेर. निमाण्या आशिर्वादाक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शावियराक मागणें आमी सगळीं सांगातान म्हणुया. बागेवन फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पसत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. Xavier, ora cura, Rabi samcha moga, lastolia, besauga saiba, besar goicha, Sabalu